कॉलिंग अटेन्शन आम्ही मूव केला जॉईंटली. आणि स्पीकर सर, जो इव्हेंट कामसूत्रा क्रिसमस नायट्स असो एक इव्हेंट हाडपाचो प्रयत्न केलो गोंयांत, हितून क्लियर कट हे जाता की मिक्सिंग आमचो जो कल्चर आसा, आमचो हेरिटेज आसा, आमचो रिलिजियस पीस एंड हार्मनी आसा, हे डिस्टर्ब करपाचो असले इव्हेंट हे तयार जाल्ले आसा. आनी अशें कितलेच म्हाका एलओपीन सगळे सांगले. व्हेरी गुड. हांव उलयतां सांग मला बेगीन सांग. एलोबरेट स्पीकर सर, स्पीकर सर, हितून कितें आसा की just one request. एक सेकंड. मातशे give us some time. Today is the last day. तू सांग सगळे तू suggestion सगळे तूच process. Entire calling attention should be over in 20 minutes as per the rules. Let them No, see. as per the rules. Are you aware or no? Are you aware, LOP, that entire? I know it's because I'm only saying that. I'm not upping anything else. स्पीकर सर, आता स्पीकर सर कितें आसा हांगा जो स्क्रुटिनी जावं परमिशन्स दिवपाचे आसता ते सिस्टम सारको ना. फ्रेमवर्क जो आसा तो फेल जाल्लो स्पीकर सर, आनी तेका लागून हे सद्याक चालू आसा. हांगा सोशल आनी कम्युनल जो आमचो पीस आसा तो डिस्टर्बन्स करपाचो प्रयत्न हांगा दिसून येता. कित्याक आयज इतलो मास लेवलाचेर असले इव्हेंट जाता, प्रोग्राम जाता, जावं क्लबांनी एक्टिविटीज जाता, हे सगळे चालूच आसा. आनी हितून आमची गोंयची जे ब्रँड गोवा आमी इमेज म्हणटा, ही ब्रँड गोवा इमेज हर्ट जाता. आयज आमचो हेरिटेज पळयता, युनीक हेरिटेज आसा, आमकां युनीक कल्चर आसा आनी युनीक आमचो ट्रेडिशन आसा. आतां ह्या ट्रेडिशनान जेन्ना आमचो मुखेलमंत्री सदांच म्हणटा की संस्कृती राखपाक लागून आमी काम करतले, हीच गाय ती संस्कृती म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान आन्सर करपाची गरज आसा. तशेंच आमी रिलिजियस फेस्टिवल्स म्हणटा, जेन्ना आतां आमचो गोंयांत जेन्ना रिलिजियस फेस्टिवल्स येता आनी तितून हें समज जालें, त्या टायमार एनफोर्समेंट जो आसा, लॉ एंड एनफोर्समेंट, ते कितें करताले? कित्याक इतले लेवलाचेर ते मास लेवलाचेर पावले आनी सगळ्या एनजीओक आनी कोणाक ग्रुपांक कंप्लेन घालची पडटली. तेच्या पयलू कोणान प्रिव्हेंटीव एक्शन कोणानूच घेवंक ना. सो हेजेर एक्शन जावंक ना स्पीकर सर. सो हितून क्लियर कट कळटा की जे आयज सद्याक चल्लां की हे डायल्यूट करून आपणाक जाय तशें चलोवपाचें, हें बंद जावपाचो हें आसा. स्पीकर सर, आमी आनी एक पळयलें की हांवें आतां गुगल केलें की गोंयांत आतां ट्युरिजम खूब हे आमकां फुडें व्हरपाक जाय म्हणटा. गोंयांत थिंग्स टू डू इन गोवा हे गुगलाचेर हांवें जेन्ना मारलें स्पीकर सर, तेन्ना आमकां स्पीकर सर खूब कितें कितें येता, पूण खंयच आमकां स्पिरिच्युअल म्हणटा तें खंयच येना गुगलाचेर. आतां आमी म्हणटा की स्पिरिच्युअल टुरिजम, ना ना पळय हे गुगलाचेर आमी मारलें, स्पिरिच्युअल खंयच येना. आतां लास्ट पासून आमी हांगा हें केलें स्पा एंड विलनस येता. आतां हे स्पा एंड विलनस कितें हेजो खंयच येना. सो हें म्हाका दिसता रिलॅक्सेशन, नायट लायफ आसा आनी रिलॅक्सेशन. नायट लायफ म्हणल्यार नायट क्लब, वायब्रंट पार्टीज. आतां स्पिरिच्युअल टुरिजम जेन्ना आमी प्रमोट करतले म्हणटा तें हेजेर गुगलाचेर येवंक नाका आसलें. सो टुरिजम डिपार्टमेंटान हेजी तकनाय घेवपाक जाय. आयज आमकां दिसता हांगा खूब कितें कितें जाता गोंयांत घडटा. स्पीकर सर, जे आमी पळयता की कॅज्युअल घेवप ना, हे कॅज्युअल घेतले नाल्यार अशेंच चालू उरतलें. कित्याक हेच्या पयलू आमी खूब सांगलें लडकी चाहिए आनी कितें चाहिए, चालूच आसा. कित्याक ते आनी उलयना की हेच्या पयलू उलोवन आमी एके जाल्ल्या. स्पीकर सर, आयज हांवें एक एलिक्यू आहली म्हाजी, अनस्टार एलिक्यू 121 ही टुरिजम डिपार्टमेंटाचेर आहली. आनी आमी कितें विचारलेलें की रोड मॅप फॉर स्पिरिच्युअल टुरिजम. आतां स्पिरिच्युअल टुरिजमान जेन्ना आमी रोड मॅप मागता, तितून म्हाजो प्रश्न इतलो जाल्लो की वेदर द गव्हर्मेंट हॅज एग्जामिन impact of night club culture, party tourism and alleged drugs culture on the prospect of spiritual tourism in the state. आणि तितून आम्ही क्लियर विचारलेले की हेजी सर्वे केल्या, स्टडी केल्या काय ना. आता हो आन्सर म्हाका कितें येवपाचो स्पीकर सर? आन्सर क्लियर येयला, नो सर म्हणटा. हांगा आमी म्हणटा की स्पिरिच्युअल टुरिजमान वाडोवंक सोदता, स्पिरिच्युअल टुरिजमाक बूस्ट दिवपाक सोदता, बट हांगा चल्ला कितें स्पीकर सर? हांगा असलीच नाटकां चल्ल्या. हे कामसूत्रा जावं आनी कसली सुत्रा हे सगळे हांगा चल्ला, हे क्लियर कट आसा. बट हांगा जेन्ना सरकाराचो धोरणा स्पिरिच्युअल टुरिजमाचेर आमी बूस्ट करता, येदो व्हडलो म्हाका रिप्लाय येयलो पळय, हो येदो व्हडलो 2 पानाचो रिप्लाय आसा. मागीर ह्या 2 पानाच्या रिप्लायन हांगा एलिक्यूचो रिप्लाय येता, तितून सांगता नो सर म्हणून. सो आतां रोड मॅपूच ना सरकारा कडेन की बाबा कशें आमी टुरिजम बूस्ट करतले. लोकां कडेन आमचे जे हेरिटेज सायट्स, आमचे लोक जे आसा, जे ट्रेडिशनली स्पिरिच्युअलिटीन आसले, ट्रेडिशनली आमचे रिलिजियस जे मुवमेंट्स आसले, आमचे दोंगर आसा, शेतां आसा, भाटां आसा, हेजे हितून आसले. सो तेंचे कडेन हे डेटा घेवपाची गरज नासली. सो हे कांयच जाल्लें ना. सो स्पीकर सर, हांगा अशें दिसून येता की हे फक्त पोके फुगड जाल्या. सो म्हाजो क्लियर कट डिमांड आसा, ना म्हाजो डिमांड आयका तरी, म्हाजो मेन क्लियर कट डिमांड आसा हे सगळे करपाक आनी हे सगळे हे करपाक आमचे हाऊस सगळे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा. आनी हेका लागून जे क्लब आतां नायट क्लब आतां 2 जाणांक सील केल्या खंय, एकटो कोण आसलो पळय ते
क्लब वायज म्हणून कोण तरी त्याचे म्हाका दिसता नाव आउट करपाची गरज आसा. कोण भायलो चलयतालो आयज गोंयकाराचें नाव येयला ताणें लिजार दिला म्हणून, पूण कोण भायलो चलयतालो पळय तो त्या दिसा व्हिडिओ बीन काडून बरो बोवा मारतालो, खूब बोवा मारतालो. सो आयज तो ते सीज केले. Very good. सो आनी अशें advice जे करता दुसरो advice सांग. हेचे सगळे नाव घाण गोंयकारांचे जाता. सो हेका लागून हांव क्लियर कट डिमांड करता की हाऊस कमिटी टू एसेस द नायट क्लब्स एंड सच एक्टिविटीज. आतां ह्यो सगळ्यो एक्टिविटीज जाता ताका लागून हाऊस कमिटी डिप्लॉय करपाची आनी हे सगळे मॅनेजमेंट करपाक Yes, thank you. हांगा सभागृहाचे सगळे जालें, demand मागीर पळय, सरकाराक हाडचे. Elton ही Bob. डिमांड हांव करता कित्याक लागून जालें, मुखेलमंत्री जालें, सांगलें, demand आयकलो तुजो. कित्याक ना ना आयकय प्लीज सांगतले ते सांगतले. हांव कित्याक सांगता तुका कित्याक पळय आयज 6 मिनटां जालीं मरे एकूच बाबा. सेकंड दी एकूच एकूच सेकंड second. आभार करता. स्पीकर सर हांव कित्याक सांगता कित्याक आयज हे यंत्रणा जी चल्ल्या पळय ती कोणाच्या कंट्रोलान ना. तेंचेर आमी नियंत्रण हाडपाक जाय. कोण आपणाक जाय तशें करता मागीर मुखेलमंत्री सांगता आमी सस्पेंड करता. आमी मागता की हेजी हाऊस कमिटी फॉर्म करची आनी मुखेलमंत्र्यान ती आयज अनाउन्स करची की आमी हाऊस कमिटी बरं ऑनरेबल एमएलए मिनिस्टर ते हाऊस कमिटी काय ना हांगा कॉलेज तू बस यू प्लीज स्पीक डिसाइड करता व्हिडिओ ऑनरेबल सीएम विल से हाऊस कमिटी ही cannot decide. one second No, he cannot decide. LOP, I told him to sit because he cannot decide the house committee. Honorable CM will decide. So please sit. Please sit. One second. Elton Bob, please continue. Elton Bob, please continue. Elton Bob, please continue. Please continue on the calling attention. You're wasting time on this issue. स्पीकर सर हांवें तो व्हिडिओ हे ते इंस्टाग्रामार पोस्ट धाडला मातशें चुयचो फोनाचेर धाडा तुका मातशें ते मातशें भायर मारपाले Elton Bob, you don't want to speak on the calling attention? आयकला आमोरा You don't want to speak? Please speak. I rise to मिस्टेक आतां speak on the calling attention. Speaker sir. मातशें तूं उलय मरे मागीर उलयतलो भायर धाडला. Speaker sir. Elton Bob, please speak. Speaker